सगळ्यांकूच खबर आसा पद्मभूषण बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती आयज आणि ह्या जयंती दिसा आमकां गोंयकारांक आमकां लोकल्सांक जेंट्स आमचे भाव बायलां तेंची आनी ही ल्हान ल्हान सुपुल्ली भुरगीं आयज खऱ्यांनीच लज दिसता ह्या जाग्यार आयज जे फंडमेंटल रायट्स आणि जे संविधान आमच्या बाबासाहेब आंबेडकरान बरयला त्या हिशोबान ह्या आमच्या गोंयांत कांयच जायना, कांयच एक जायना. जेन्नाय गोंय हे राज्य आमचे ट्युरिजमाचेर डिपेंड आसा ऑलमोस्ट चड, जेन्नाय ह्या गव्हर्मेंटाक दिसता की आमचे गोंयचे जे लोकल आसा तांकां कितें तरी बरो फायदो जातलो, बरो बिझनस जातलो, ते रोखडेच पेट्रोल वाडयता, खावपाचें तेल वाडयता, केन्ना कांदे वाडयता, केन्ना बटाटे वाडयता, केन्ना टॅक्सींग इश्यू हाडटा, केन्ना नुस्त्यान फॉर्मेलीन घालता. रेस्टॉरंट्स, हॉटेल्स, शॅक्स, टॅक्सी ह्या आमच्या राज्याच्या सरकाराक जेन्नाय ट्युरिजम वाडपाचें आसता आनी ट्युरिजमाक लागून आमच्या असल्या गरिबांक जर हेल्प जावपाचो आसता ते रोखडेच कितें ना कितें तरी डिफिकल्टी हाडटा आनी गोंय राज्याच्या आमच्या ह्या गरीब गोर जनताक सारकेच पिळून काडटा. म्हाका दिसता सारकें लॉजिकली चिंतपाक गेलें जाल्यार आमच्या ह्या सरकाराक ट्रिटमेंटाची गरज आसा. तांकां जेन्नाय दिसता की आमकां आमच्या गोंयाक कितें तरी बरो रेव्हेन्यू फायदो जावपाचो आसा त्याच वेळार ते कितें ना कितें तरी अडचण हाडून मे बी तांकां ट्रिटमेंटाची सारकीच गरज आसा, कितें तरी सुट्टा तेंच्या त्या वेळार. ह्या भारत देशाच्या जनतेक आमकां सांगपाची गरज ना, हिस्ट्रीन आसा. हिस्ट्रीन बरयलें जेन्ना आमचेर कोणी आड येतलो, आमच्या लोकांच्या पोटार आड येतलो, आमच्या जनतेच्या लायव्हलीहुडाचेर सुखाचेर आड येतलो तेन्ना तेन्ना आमची ही जनता उबी रावतलीच. तेन्ना कितल्याशा हजार वर्सां पयलीं सुद्दां आमचे लोक उबे जाल्ले आनी जे भायले ब्रिटीश येयल्ले आमच्या देशाक राज्य करपाक आनी कितलीशीं वर्सां राज्य सुद्दां केले तेन्ना पासून ही जनता उबी रावल्ली आसा. आनी ह्या जनतेन तांकां इतल्या व्हडल्या इतल्या पयसुल्या लोकांक ल्हान ल्हान सुपुल्ली भुरगीं रावयल्ली आसा, बायलां रावयल्ली आसा. हितून खुबश्या लोकांक डायबिटीसांचे प्रॉब्लेम आसा, प्रेशराचे प्रॉब्लेम आसा. आनी सगळ्यांत चड इम्पॉर्टंट हो एक क्रुशल टायम जावन आसा कोविडाचो. आनी ह्या वेळार सुद्दां आमकां जर गव्हर्मेंट अशे तरेन सतयता जाल्यार जेन्ना आमी ती फ्रिडमा खातीर लढाई लडयल्ली ते म्हाका दिसता परत लडपाची गरज आसा. जेन्ना आमी तांकां हांगा आमची सेवा करपाक हाडल्या आनी ते आतां फक्त मेवा खावपाक सोदता आनी आमच्या कसल्याच कामाक ते आमकां सपोर्टाक येयना, परत परत आमकां ह्या ग्रावंडार ते जर देंवयता जाल्यार ऑफकोर्स आमी ते फ्रिडम परतून झगडटले, आमच्या हक्का खातीर झगडटले, आमच्या भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर झगडटले. आमकां अजिबातूच नाका की हे परत परत करपाक. आमी गोंयचे लोक सुख शांतीन रावपी, सुख शांतीन. चड कोट्यांची आमकां आशा ना असले आमचे टॅक्सीकार भाव भयणी आसात. जर तांकां जाय असलेले जाल्यार ते खूब लुटपाचे, पूण तेंच्यांनी तसो केन्नाच करूंक ना. ते एक नियतीन हांगा सदांच गोंयान रेव्हेन्यू वाडयलेले आसा, एक नियतीन ते हांगा गोंयचें नांव दवरलेलें आसा. खुबसो ट्युरिस्ट लोक आयज पासून सगळे एक एक लोकांक हांगा सोदून येतात, एक एक टॅक्सीकारांक हांगा सोदून येतात. असले इतले बरे करून जर ते गोंय चलयतात हे आमचे भाव जाल्यार तांकां परत परत रस्त्यार हाडून गव्हर्मेंट सारकी चूक करता. आनी ह्या चुकीक माफी ना, नॉट इन दीस क्रुशल टायम. ह्या क्रुशल टायमार जाल्यार अजिबात ना. आता फाल्यां समज ह्या सगळ्या लोकां मदीं कोणाक कोविड जाले फक्त आनी फक्त गव्हर्मेंट
गोवा गव्हर्मेंट. आणि हांव मागता की जे म्हणसर आमच्या टॅक्सीकार भावांचे आमचे जे म्हणसर जे कितें आमकां जाय ते तरेन जर गव्हर्मेंट आमकां आयकना जाल्यार आमी हांगासून अजिबात उठची ना. सदांच हेचे फुडें सुद्दां आमी आमच्या रायट्सा खातीर सदांच येतले, सदांच. तरी आमचे भाव इतले बरे आसात की ते झगडपाचे हितून ना. तांच्यांनी एक रुल्स अँड रेग्युलेशन्साच्या हिशोबार ते हांगा येवन बशिल्ले आसा. आनी गव्हर्मेंटाक आतां सारकीच लज दिसपाक जाय आनी तांचे कितें आसा ते मागणे तांणी पुरा करून दिवपाक जाय. बायलांचें एक सांगपाचें आसा म्हाका. ही बायलां अशी बेश्टी उबी रावल्या म्हणल्यार तुमी ते गैरसमज करूं नाकात. जेन्ना हातूंतली दुर्गा हितूंतली जेन्ना सरस्वती उबी रावतली तेन्ना गव्हर्मेंटाक हे गव्हर्मेंट सगळें सोडून परत घरा वचून बसचें पडटलें. आमी उगी आसात तेजो तुमी फायदो काडूं नाकात. आनी जो सपोर्ट आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान जाय तो सपोर्ट आमकां मेळचो हें म्हणून हांव म्हाजे 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू. तशेंच हांव भुरग्यां कडेन मागणी मागता तेंच्यांनी सगळ्यांनी सावळी पयची. पळयात ह्या माणकुल्या भुरग्यांनी बापायच्या बिझनेसा खातीर म्हणजे तेंचो आज्याचोय पणज्याचोय आसलो, कित्याक म्हाज्या बापायचो आसलो, थोड्याच्या बापायच्या बापायचो आसलो. तेका लागून हांवें म्हाज्या चेड्याक सांगलां बाबा रे हो टॅक्सीचो धंदो आनी फुडें नाका. तेन्ना एक तर तूं व्हायट कॉलर जॉब कर ना जाल्यार खंय तरी चोरूंक वच. दोनांयनी फेम आहा आनी पयशे आहा. पूण आमकां तो हें जाल्लें नाका. आमकां भुरगे आमचे वाम मार्गाक गेल्ले नाका. म्हणून तर आयज भुरगीं आमकां सांगूं येयले अरे आमच्या बापायनी आमच्या डॅडीनी आमच्या बाबांनी तुमी वायट मार्गाक वचो नाकाय, आमी वयचे ना. म्हणून आयज आझाद मैदानार तेंच्यांनी बरी आमची बुनयाद आहा ती दाखोवपाक लागून येयल्ले आसा. बश्टी आयज भुरगीं येवंक ना. तांकां दिसता कितें टॅक्सी ड्रायव्हराचो भुरगो. अरे आमकांय कापासतात आहा बाबा. आमी रात दीस करून आयज भुरगे आमच्या थोडे शिकयल्ले आसा. आमचेय भुरगे ऑफिसर जाल्ले आसा, आमचेय भुरगे व्हायट कॉलर जॉब करता. पूण हें फुडें म्हाका अशें दिसलें तकली इरार जावन हांवें अशें पर्रीकाराक सुद्दां सांगलेलें अरे तूं सांगताय पळय तूं आमचो एकूय सॉल्व करूंक शकलो नाय तो वयर गेले देवात्मा मेळ्ळी तुका. पूण आमकां हांगा फोंडात्मा कित्याक रे धरून दवरलाय. तेन्ना ह्या सरकारा कडेन परत एकदां विनंती करता अजून मेरेन आमची सहनशीलता आहा ती हाती भायर वचोंक दिवंक ना. तशेंच पुलीस यंत्रणा आहा ती आमकां बरे भाशेन हाताळटा. सुदेश साहेबाच्या अंडर अजूनय कलेक्टरूय साहेब आमकां अजूनय पालव दिता. पूण आयज तेंचेर खंयसर तरी दबाव येता. तेका लागून ते आयज खंयसर तरी दबावान उरलेले आसा. आतां ते म्हाका एक मेसेज येयलो कितें तरी एका आमच्या टॅक्सीवाल्याक फोन केलो सतीश धोण आनी हो आमचो अध्यक्ष BJPचो सदानंद तानावडे. सदानंद तानावडेची एकूच बारीक गजाल सांगता. सदानंद तानावडे म्हाजो बरो फ्रेंड पर्सनली हो अध्यक्ष जावचो म्हणून आमच्या गणपतीच्या देवळान हांवें 11 नाल्लाची पंचाकात केली आनी हेका लागून संकल्प केलो. आनी हेका सांगलें हांवें पळय रे चवथ येयल्ली आहा चवथी कडेन यो आनी बश्टे माथे तेका आनी वच. तेच्या नंतर गणेश जयंतीले हेका हांव 2 वरां रावलो. तो CM मेळासर आनी तो मेळासर बाबा चवथीक पावना तुमी हेका पर्रीकार येतालो जाल्यार हे देवाक सुद्दां आयज भियाना बाबा आपलें काम जालें देवा तुवें आपलें काम केलें पांयां पडटा तुका म्हणून. जाल्यार असले जातीचे सदानंद तानावडे अजून मेरेन देवळान पांय धरूंक ना. ते हांगा कितें पांय दवरपाक हें करतले सांगचो नासलो पूण सांगूंक येता. आयज लय गणगणीन हेंकां बिरमत फुट्टली अशें करता तेंकां. आयज देवाक सुद्दां जर तुमी मानिनात जाल्यार आमकां मनशांक खंय मेळटा. पूण येणाऱ्या ह्या इलेक्शनाच्या काळान तुमकां आमी कितें तें दाखयतले. ही अर्द्यांची कुस्कुटांची गजाल आमची आहा. ही निक्ती जनशक्ती आतां प्रियान सांगल्या प्रमाणे ती दुर्गा ती काली सरस्वती सुटल्यार तुमचेर ती कसली बाण सुट्टली ती हांव नकळो. पूण तेका लागून ते बाण झेलपाय तुमकां ताकद आसूंक जाय. ती ताकद तुमचे कडेन ना ती आमकां खबर आसा. तूं कमकुवत जाल्ले आहा भितरल्यान भियाल्ले आसा. तेन्ना तुमकां सांगता जाता तितल्या बेगीन तुमी हांगा या आमचे कडेन विचार विमर्श करात. जाल्यार हेज्याकून बायलां आनी भुरग्यां फाल्यां आमच्या कोण टिप्पली नासतली हेजो तुमी निर्धार कर. आमी तुमकां निर्धार करता तेन्ना चडूय आनीक टायम घेवं नाका. हांगा वताक भुरग्यां हांगा तळमळटा. हेज्या फुडें हांव वाफयता बस संघटनेचो तुमी जाणा आसतले हांगा येयल्यार पण उदीक हें तें लागता. तरी जर कोणाक सडळ रस्ते मदत करपाची आसा तेंच्यांनी टेरन्स
आमचो रुपेश आहा हेंचे कडेन हातून दिवचे देव बरें करूं किंवा म्हाजे कडेन हांगा फुडल्यान दिवचे देव बरें करूं. आतां तुमच्या फुडल्यान सुदेश बस. काल तेंच्यांनी व्हडल्यो कदंबा हाडल्या भितरसून आमी सगळी खबर काडली. आयज त्यो कंपनीच्यो बसी सरकार म्हणटा आमच्यो बसी. हे कितें गोड बंगाल चल्ला हें आमच्या गोंयच्या धंदेकारा कडेच हें आमकां कांयच कळना. सादीशी गोश्ट आमी सांगतात, जेन्ना नंबर प्लेट येयली तेन्ना आमी बसवाले सगळे रस्त्यार येयले. रस्त्यार येयना बरोबर करुया तेजेर विचार म्हणून सांगले. नंबर प्लेटी मारल्यो. आमी तांकां एक डेमो करून दाखयलो. थोड्या रिपोर्टरांनी तो हाडलोय आनी टीव्हीर दाखयल्लोय. फक्त तेका मारता रेबीट, ते पफ रेबीट, ते दारांक बिरांक मारता पळय ते पफ रेबीट मारता. तेजेर एक शेणे मारून ते भायर. तेका हाय सेक्युरिटी अशी कांयच ना. आतां तुमी तो कायदो केलो सुप्रीम कोर्टान, हेंचेच दलाल वयता ते सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर म्हणटा. पूण हेजेर प्रॅक्टिकली सरकार कांयच करूंक पळयना. तांकां तेंचो हप्तो गेलो, तांकां अमके नंबर प्लेटीचेर कितें कमिशन गेलें जालें काबार. दुसरो मुद्दो स्पीड गव्हर्नर आमकां लायलो. आमच्यो गाडयो सगल्यो वाटेर उरूंक लागल्यो. सरकाराची कितेंच यंत्रणा सारकी ना. बाबा तो म्हाताऱ्यांक लागतलो काय नया गाडयांक लागतलो. पोरण्यो गाडयो आमच्यो तांकां तो फीट जातलो हें पासून पळोवप ना. आमी अक्षरशः प्रॅक्टिकल केला. नांवा पुरतो लायलो, तेजे रेजिस्ट्रेशन नंबर दाखयले, गाडी पास केली बायपास. अजून पासून स्पीड गव्हर्नराचेर सरकारा कडेन कसली ती यंत्रणा ना गाडी चेक करपाक. ती अमकीच स्पीड चलता काय म्हणून. कर्नाटकाच्यो बसी येता ते म्हणल्यार आमी बसीच बंद दवरल्यो. आमी विचारलें तुमी लेट कित्याक पावता, तर ते म्हणलें ते स्पीड गव्हर्नराचेर आमकां गाडयो चलोवंक मेळना. तेंच्यांनी बायपास केलो. म्हणजे हे जे कायदे करता हे थोडेच पुरते हेंची बोल्सां भरण्या पुरतेच कायदे कशें आमकां दिसता. आतां स्पीड गव्हर्नरा फाटल्यान आतां तुमकां म्हणटा मेटर म्हणटा पळय ते म्हाजे कडेन 5 टॅक्सी आसल्यो. मेटर जेन्ना हाडूंक गेले 5 तरेच्यो 5 कंपनी. हो दिता 2,500, तो म्हणटा 5,000, तो म्हणटा 7,000. सरकाराक ते कांयच पडलेलें ना. हेजेर रिस्ट्रिक्शनूच ना. हे मेटर खंयच्या खंय जाले. कोण हे पळय धाकटे गाडे कोण भाजी पाव विकता तेय मेटर बसू लागले. हे हांव सांगता आमी बसयले असले मेटर. तेका लागून हांव सांगता सरकार जे कितें कायदो करता हे गरिबाक लागून करिना. हे व्हडले दलाल व्हडले ते हाडटा कंपनी तांकां फायदो हो. 2 रुपयात बसून उरो पूण सगळे एकठांय जावन आनी हेंकाय येता हें. हांव सांगता गोवा मायल्स आमी टॅक्सी आमच्या आजे पणजे टॅक्सी चलोवन येयले. आदी आमचो गोंयकार लोक फोन करून येताले घरा बाबा गाडी हाडा म्हणून. पयशे पासून 4-4 दिसांनी दिताले. थोडे काजारांय करताले. भुरगीं जाल्या उपरांत आमकां पयशे पडटाले. अशे आमचे गोंयकार आसले आनी अशे आमचे गोंयकार रावताले. हे आतां दलाल येयले. आतां उबेर आनी कोण खंय भाडा म्हणून कोण तो हिंदीन उलयता तो हांवें पळयला तो गाडो कशें उलयता आनी हे सरकार आमचें आयकता. आतां तेंच्यांनी एप्लाय केल्लें आसा. हांव म्हणटा हे जे इतले 1000 लोक आसा इतल्या 1000 लोकांचो एक जर मनीस घास खाता ते ओला उबेर ही कंपनी आनी हेंकां तेजें कमिशन दिता जाल्यार हे सरकार आमकां जाय कित्याक. आमकां हो सरकारूच नाका. आनी येणाऱ्या काळांत पयशे दिवन वोट मारूं नाका. आमचो स्वाभिमान अभिमान राखा आनी बऱ्या मनशाक इलेक्ट करून हाडा आनी हे आमचें गोंय सांबाळा. आनी हांव कांयच सांगिना. ह्यान फुडें जर हो सरकार येयलो गोंय काबार आमी माथ्यार सगल्यो पोटल्यो घेवन खंय तरी घाटार वयचे पडटले. आनी ते लोक आतांचे पळय जालां सगळें उलोवन कांयच फायदो ना. सरकाराक पळय ही भुरगीं बाळा आनी आतां सांगता आमी बसवाले आमी वाजेल्ले आहा. आमकांय कदंबा आमकां सबसिडी हे तुमकांय ना आनी आमकांय ना. बेश्ट्यो दिण्या पुरत्यो पादिशेर जावन थोड्यांनी बसी बंद दवरल्यो. हांव सांगूंक सोदतां आजुनूय सांगता आनी ते दिसूय सांगलेलें एका हातीन ताळी वजना. रिक्षावाले टेम्पोवाले सगळे एक जावया आनी अशे सगळे येवया. रस्तो न्हू पूल न्हू आख्खे गोंयांत बॉर्डरी कॉलेप्स करून उडया सगल्यो. तेन्ना सरकाराचे दोळे उगडटले. आनी आमी भिवन हे दिसूच काडूंक ना. आमी आजुनूय शेत रोयता भात काडटा नाल्ल काडटा सगळें आमचे कडेन आहा. आमी भिकेक ना. पूण हे जे भुरग्यांनी जो गोंयकाराचो गोंयकारपण राखूंक धंदो केला हो जर सरकार काडून ह्या एजंटांक दिता ओला उबेर आनी भाडा जाल्यार ह्या लोकांनी करचें कितें. हे सरकारान चिंतचें. इलेक्शन लागींच आसा. पयशे मोडून येता. हेंच्यांनी कोट्यांनी जमा केले आतां पयशे आनी त्या टायमार ते पयशे घेवंक आमी फुडें सरतले. पूण तेय सांगता तुमकां हे वोटर जे हांगा आसा सगळे भायले हेंच्यांनी वोटरूय केल्ले आसा.
तेजेरूय पयलीं आमी एक बडी मारची खंयचो कोण हे पळय पोगो बील हाडचें म्हणून म्हणटा हे केन्नाच हाडचें ना हे मोरोन उणयतले असो हेंचेर दीस येतलो तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां एकवट करा एक मूठ करा आमी तुमच्या वांगडा आसात आनी ह्या सरकाराक दाखोवन दिवया आमी गोंयकार म्हणजे कितें पळय ते गोंयकार सुशेगाद न्हू गोंयकार एकदां उठत सामके उठ्ठले आनी हेंकां पळत रावचें पडटलें ही 2 उतरां सांगून हांव सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा उठले ट्रकवाले तेवटेन उठलेले आसा आतां टेम्पो ट्रॅव्हलर मागीर विंगर सगळे रेंट कार सगळे आतां सगळे येवपाचे आसा तेन्ना अभिनय नायक हेणी हांगा 4,000 आमकां एक्सपेंडिचराक दिल्ले आसा ताका देव बरें करूं तुमी म्हणटाल्यात नारी शक्ती ही व्हडली शक्ती आसता तुमी म्हणटाले टॅक्सी ड्रायव्हराचे आमच्यो बायलो कोण उलयना आयज कल्पना मोरजकर म्हणून आमचे टॅक्सी ड्रायव्हराचें बायल पोरवरच्यान येयल्ली आसा मागता तेजे कडेन 2 उतरां सांगपाक एक हांगासर टॅक्सी ड्रायव्हराची बायल म्हणून येयल्ली आसा ना सोशल वर्कर की ना MLAचे मनीस म्हणून ते खातीर हांव सगळ्यांक सांगता की फकत टॅक्सी ड्रायव्हराची बायलूच हांगासर न्ही तर सगळ्या गोंयकारांक येवपाची गरज आसा ज्या प्रमाणे भाऊन सांगले पळय की आयज आमकां जाल्यार फाल्यां तुमकां हे खरें आनी ते आमी न्ही आमकां ऑलरेडी आमकां खबर आसा हे घडलेलें आहा मेळावलीच्या लोकां कडेन मेळावलीच्या लोकां कडेन जे घडले तेच सेम आमच्या कडेन घडले फाल्यां तुमच्या कडेन घडटले तेन्ना आमी तुमकां सपोर्ट करतली आनी गोवा गव्हर्मेंट असो आसा की आमकां गोंयकारांकूच एकामेकाक सपोर्ट करचो पडटलो हे गोवा गव्हर्मेंट जो जाल्लो आहा तांकां निवडून हाडपी आमीच लोक आनी आयज तांकां 8 दीस आयज 9 दीस चलता जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट CM म्हणटात की देवा फाटल्यान देव जल्माक घालपी आनी जिवनदान दिवपी दोतर पण हो दोतर न्हू तर एक फातर आसा हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां अरे जर हे दोतराक हे टॅक्सी ड्रायव्हरांची दुखां दिसना अरे बाबा 8 दीस जाले हांगासर हे बसान वतान आसात तुमकां कशें कळना तुमकां कशें कळटलें तुमी करोडपती न्ही टॅक्सी ड्रायव्हर सादारण आनी टॅक्सी ड्रायव्हर वायट केन्नाच न्ही तुमकांच सांगता हांव सांगता तुमकां टॅक्सी ड्रायव्हर कशें पळय ते टॅक्सी ड्रायव्हर अशे आसात की तेंच्या कडेन 15-20 वर्सांचे कॉन्टॅक्ट आसात कित्याक आसात बरे टॅक्सी ड्रायव्हर गोंयकार म्हणून आनी तशेंच आमच्या गोंया भायर वचात तुमी आमी बी गेल्लेली आसा कोण सांगता मिटरान पयशे घेता म्हणून हांव सांगता आमी ट्रॅव्हलिंग केल्लेली आसा ते मिटरान पयशे घेयनात तर ते हेचेरूच घेतात की जर तुमकां भोंवपाक जाय जाल्यार 2500 1800 अशेच पयशे घेतात ते आमी बॉम्बे गेल्लेली आसा नाशिक गेल्लेली आसा बेंगलोर टूर केल्लेलो आसा मिटरान कोणूच घेयना गोंयानूच हे कित्याक आतां गव्हर्मेंटाक दाखोवन दिवपाचें आहा आमचे इतले डिमांड टॅक्सी ड्रायव्हराचे तूं करिना जाल्यार तुका खूब ते म्हारग पडटले आनी एक तुमकां सांगून दवरता की निमाणी आनी एक डिमांड रेडी जातलो की आमी मिटरूय घालिना कितें करता तें कर तूं म्हणून आयज आमच्या गोंयकारांचेर अशी पाळी येयल्ली आसा की हे फाटल्या दिसांनी जेन्ना ब्रिटीश आनी पोर्तुगीजांचे राज्य आशिल्ले तेन्ना तेंच्यांनी आपलो जीवनदान दिल्लो आसा आतां जीवनदान दिवपाची गरज ना नारी शक्तीच पुरो आनी तेका वुमन्स एम्पावरमेंट कितें तें पळोवपाक जाय जाल्यार दाखयतली बायलां एक नारी सभ्य भारी एक बायल आसा तेच्यान 100 बायलांची ताकद आसा ही पळोवपाक जाय आफ्टर आमच्या CMान दाखोवन दिले तूं टॅक्सी ड्रायव्हराच्या बायलांक तूं हाडलीच मरे रस्त्यार भुरग्यांक तूं हाडलीच मरे रस्त्यार बरें केलें देव बरें करूं तुजें आनी तूंय बीन पळय आमच्यान कितली ताकद आहा ती टॅक्सी ड्रायव्हर कितले बरे हांव सांगता तुमकां वायट ते सदांच दिसले तेतून आतां म्हणटात न्ही 100 कौरव जाल्यार 5 पांडव तेतून 1-2 कोण तरी आसात हेचो अर्थ अशें ना की सगळे टॅक्सी ड्रायव्हर वायट टॅक्सी ड्रायव्हराची हांव सांगता कितले पाशयेचे टॅक्सी ड्रायव्हर आसा ते कस्टमराक जशें म्हणटात की मेहमान भगवान होता है तशेंच ते आपले कस्टमरा कडेन वागतात हांव म्हणटा टॅक्सी ड्रायव्हरां कडेन तूं अशें करपाचें न्हू जे कोण सपोर्ट करपाक येतात तेंच्यांनी
आश्वासन दिवपाचें ना, तेचेर उतारपाची गरज आसा. असेंब्ली हावजान जर हेच्या पयलीं उलोवंक मायकल लोबो मिनिस्टर मायकल लोबो सांगता जय साळगांवकर येयलो, हांवें जय साळगांवकाराक केन्नाच हेच्या पयलू खंय उलयतना पळोवंक ना. फर्स्ट टायम पळयलो हांगासर येयलो तो. आनी अशें दिसलें की ताका तरी मातशें तरी वायट दिसलें आसतलें की मनांच्यान की हय टॅक्सी ड्रायव्हरांक गरज आहा तेन्ना तो आयलो. तूं म्हणटा पळय तुम्ही जर रायड आसले टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणटात जाल्यार तेन्ना तुमी कित्याक असेंब्ली? अरे तुमी आसात न्ही, मिनिस्टर आसा, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा, टुरिझम मिनिस्टर आसा, CM आसा, व्हडलो सगळ्यान तो मायकल लोबो आसा. तुम्ही असताना ते कित्याक उलयतले? आतां हेच्या फुडें उलयतले. आतां जर उलोवंक ना जाल्यार हेच्या फुडें उलयतले. आनी जे कोण येतात ते म्हाजे सगळ्या टॅक्सी ड्रायव्हर भावांक हांव विनंती करता की आमी सगळ्यांचो सपोर्ट एक्सेप्ट करुया आणि मागीर पळोवया की तेच्या फुडें कितें ते करूं शकतात ते. आनी बेश्टी आश्वासनां दितात जाल्यार तांकां उबे पासून करपाचें ना. तशेंच टॅक्सी ड्रायव्हराची स्टोरी तुमकां हांव सांगता. टेम्पल जाणा आसतले तुमी, कलंगूट रोड सायडीक आसा ते, तेच्या अपोजीट गाडे आसात थंयसर. तो शर्मा खातालो. एक टॅक्सी ड्रायव्हर येयलो, तो विचारपाक लागलो, बाबू तूं कितें करता रे? तर कॉलेजीन वयता. कितलेन आसा? 12थाक आसा. तेन्ना 12थान आसलो, 3 वर्सां पयलींची खबर ही. तर तुजो डॅडी कितें करता? टॅक्सी ड्रायव्हर. तो म्हणलो हांवूय बी टॅक्सी ड्रायव्हर. बाबू तुका आनी कितें जाय तें खा, हांव दिता तुजे पयशे. हो एक टॅक्सी ड्रायव्हर दुसऱ्या टॅक्सी ड्रायव्हराच्या चेड्याक दिता. हे न्हू व्हडले पयशेकार मनीस पासून करूं शकनात, ते टॅक्सी ड्रायव्हरान करून दाखयले. तेच प्रमाणे म्हाज्या मिस्टराची खबर सांगता. हांव आयज एक टॅक्सी ड्रायव्हराची बायल आसा आनी आयज म्हाज्या फुड्यान सगळे टॅक्सीवाले भाव आहात म्हजे. तांकां हांव सांगपाक सोदता, पळयात एक कस्टमर असो आशिल्लो की ते कितले पाशियेस आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरां कडेन आहा ते तुमकां हांव आयज सांगूंक सोदता की एक कस्टमर आशिल्लो, तो इतलो पियाल्लो की तेका व्हरान बिचा वयल्यान व्हरून हॉटेला कडेन सोडलो आनी तेणी 500 रुपीज दिवपाक जाय आसले. तो होशान नासलेलो, तो पियाल्लो आसलो. तेणीन कितें केलें, 10 रुपीसाचे 5 नोट काडले आनी 10 रुपीसाक तो 100 म्हणपाक लागलो. 100, 200, 300, 400, 500. माझ्या मिस्टरान कितें केलें, वग्गी घेतलो आनी येयलो. ही स्टोरी घरान सांगली. भुरगीं कितें म्हणटात आमची, कितें डॅडी तुका तेणी पिशान काडलो मरे. म्हाजो मिस्टर कितें म्हणपाक लागलो, एक टॅक्सी ड्रायव्हर, तेणी म्हाका पिशान काडूंक ना. तो होशान नासलो, तो पियाल्लो. हांव पिवंक ना न्हू, हांव होशान आसलो. सो तेका पाशियेस जाय. इतले पाशियेस असले की 50 रुपया 500 रुपया सजमोन घेतले. आणि जर एक ड्रायव्हरान 50 रुपया चड घेतले जाल्यार तेचेर एलिगेशनां करतात तुमी. हांव इतलेंच मागता, अरे बाबा तुमी आमच्या पोटार लात कितें मारतले? तुमच्यान ती हिम्मत ना. जर एक ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सांगता आपूण तुमचे कॅन्सल करतलो परमीट म्हणून, हिम्मत आहा जाल्यार एकट्या ड्रायव्हराचे करून दाखोवपाचें तेणी. आणि तशेंच ते प्रमाणे जर तुम्ही 10 मिनिस्टर बसान जर तुम्ही कॅल्क्युलेटर घेवन पासून करशात न्ही जाल्यार टॅक्सी ड्रायव्हर इन्शुरन्स इतले फारीक करतात, 15,000 पर मंथ स्टार्ट. 15,000च्यान स्टार्ट. जशी गाडी जो व्हॅल्यू तितलो इन्शुरन्स लागता. जाल्यार कितलोसोच इन्कम टॅक्सी ड्रायव्हरा कडल्यान तुमकां मेळटा. तुमी आमच्या जिवार आसात. आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरांचो पयसो कितलोसोच तुमच्या कडेन वयता आनी तुम्ही हे करू शकतात. आमचो सिलिंडर तुम्ही एक्सपेन्सिव्ह करू शकतात, पेट्रोल वाडोवं शकतात, परतून बिलां वाडोवं शकतात. जाल्यार टॅक्सी ड्रायव्हर 50 रुपया जर चड घेतले जाल्यार ते गोंयकार टॅक्सी ड्रायव्हर वायट कशें वायट? हांव म्हणटा टॅक्सी ड्रायव्हर केन्नाच वायट न्हू. तेंच्या कडेन पाशियेस आसा तितले कोणाच कडेन ना. तेंच्या कडेन आउट ऑफ गोवाच न्ही तर भायर आउट ऑफ इंडियाचे पासून कॉन्टॅक्ट 15-15, 20-20 वर्सांचे आहात. ते कॉल करून सांगतात आमी एअरपोर्ट पावतली, पिकअप करपाक येयात. कित्याक सांगतात? वायट टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणून सांगतात? सांगात म्हाका. बरे टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणून सांगतात ते. सोदता अरे बाबा जे कितें करता ते तूं वायट करता. तुजेय बी दीस येतले तेन्ना तुका याद येतली. म्हाका दिसता तुका आवय बापूय भयण भाव कोण नासतलो तुका सांगपाक की हे जे तूं करता ते वायट करता म्हणून. जर तूं
तुजो कोण असलो जाल्यार आयज सांगतलो असलो, पण तुजो नसोय शकता कारण तूं करोडपती न्हू, तुजी फॅमिली सगळी करोडपती आसतली. सो तुका दुसऱ्याची भावना कळना आसतली. जर टॅक्सी ड्रायव्हर 100 रुपया उजवडटा जाल्यार 50 रुपया मोडूंक रेडी आसता, पण व्हडले लोक नसतात मोडपाक. हांव तेच प्रमाणे हांव इतलेंच मागता की आमकां गोवा मायल्स कशीच नाका, स्क्रॅप जावपाकूच जाय. आणि जो पर्यंत आमचो जिवन जीव आसतलो तो पर्यंत आमी साथ दितली. आमी जशे टॅक्सी ड्रायव्हर तशीच आमी तेंची बायलां. आणि हांव रिक्वेस्ट करता की हे टॅक्सी ड्रायव्हरांचेच बायले आयज हांगा जाय अशी गरज ना, फूल गोंयकार येवपाक जाय. गोंयकार आनी कारण तेंच्यानी फाल्यां टायम येतलो पळय तेन्ना आमी तेंच्या फाटल्यान उबी आसली. हो म्हाजो वर्ड्स. हांव एक सोशल वर्कर, पण आयज हांव सोशल वर्कर न्ही, MLAचेय मनीस न्ही, जाल्यार हांव एक आयज टॅक्सी ड्रायव्हराची बायल म्हणून हांगा येयल्लें आसा. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. नमस्कार, म्हजें नांव अश्विनी परब. एक्चुली म्हाका भाशण दिवपाचें तितलें येना, सो कितें चुकल्यार माफ करा. हांव एक टॅक्सी ड्रायव्हराचें चली, सो हांव जाणा की टॅक्सी ड्रायव्हर कितलो त्रास घेता. म्हाजो बापूय CM आनी बाकीचे MLAs तांकां चोर माफिया म्हणटा हांवें कितले फावटी आयकलां. पूण हांव जावन CMाक विचारपाक सोदता की तुमकां कित्याक म्हूण तांकां म्हणपा जाय चोर या माफिया. हांव म्हणना की थोडे 100% पैकी 5 ते 10 चोर जातले नाल्यार आनीक कितें जातलें, पूण बाकीचे जे 90% आसा बरे टॅक्सी ड्रायव्हर्स तांकां कित्याक तुमी इतलें हें करता. हांव विचारपाक सोदता की ते 5 ते 10% जे पळय कितें इलिगल काम करता नाल्यार कितें रॅश ड्रायव्हिंग करता जावं कितेंय जावं तांकां तुमी डायरेक्ट पनिशमेंट दिया न्ही. तेंच्या खातीर बाकीच्यांचें नांव कित्याक हें करता. आनी हांव जाणा म्हाजो बापूय सदांच सांगता की तो आपल्या कस्टमराक ज्या प्लेसीर व्हरता त्या प्लेसीर तो त्या प्लेसीचे हिस्ट्री सांगता आनी गोंयचें कल्चर सांगता, खंयचीय जावं ती. एग्जाम्पल लोटरे भरपूरशे एन्सायन प्लेसीस आसा तेजी हिस्ट्री बी सांगता तो. तशी म्हाजो बापूय न्ही बाकीचे टॅक्सी ड्रायव्हर आसतले गोंयभर कितें गोंयची हिस्ट्री कल्चर नाल्यार कितें पयलींचें आसा तें दाखयतात. देन गोंय खरें कित्याक पॉप्युलर आसा तें सांगतात आनी आपली बेस्ट सर्वीस दितात, ना की बेश्टे पयशा खातीर वाडी मारतात. आनी म्हाका सांगपाक जाय की टॅक्सी ड्रायव्हर कितें तुमी सामकें हें म्हूण समजला काय कितें. आज पळया कितले तेंची फक्त टॅक्सी ड्रायव्हर्स न्ही तेंची बायलां भुरगीं आवय बापूयला आज पळया तुमी थंय फक्त बेश्टे बसून उलयतात. म्हाका पप्पूक विचारपाक सोदता, समज तो तेज्या चलये समोर फोटींग उलोवपाक शकता जाल्यार आमच्या समोर कित्याक म्हूण उलोवचो ना. ताका पयलां हांवें आपल्या चलये समोर फोटींग उलयतालो तो. आनी तेज्या बापायकूय हांव विचारपाक सोदता की तो इतलो जाणटो आसा आनी आमच्या घरान कितें चूक जाल्यार आवय बापूय रोखडी तापयता. सो तेजो बापूय उगी कसो रावता की हो आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक रस्त्यार हाडला आनी आपूण जाय तितले पयशे कमयता, कमिशन घेता. सो तेजें कितें कमिशन मातशें कमी जाल्यार तो कितें रस्त्यार पावचो ना. तेका तेज्या बापायक हें तेका सांगपाक कळना काय म्हूण म्हाका विचारपाक सोदता हांव. आनी आतां लास्ट टायम गव्हर्नर घालपाचो रूल येयल्लो तेन्ना आमची पोरणी गाडी कॉलेज आसली आनी ती वर्सां जाल्ली म्हणून भायर पडटाली. सो 10 म्हयने उरयल्ले. सो पप्पान RTOन भरपूर फावटी रिक्वेस्ट केली की 10,000 आपल्याक हें घालपा नाका कित्याक फक्त 10 म्हयने उरला. आमची जोडूय कमी सो त्या खातीर, पूण तरी पूण कोणेन आयकुना आनी आमकां ती 10,000 घालून वेस्ट करून गव्हर्नर घालचो पडलो. 10 वर्सां नंतर आमकां दुसरी गाडी लोनाचेर घेवची पडली आनी आतां दुसरी गाडी घेतली आनी गोवा मायल्स हाडली. गव्हर्मेंट वो गोवन्साक प्रमोट करपाक सोदता काय भायले जे कोण मायग्रंट्स आसा तांकां प्रमोट करपाक सोदता काय विचारपाक सोदता हांव. पयर एक इश्यू जाल्लो की गोवा मायल्स गाडयो फोडिल्ल्यो. एकटो गोवा मायल्साचो ड्रायव्हर म्हणपाक लागलो सारको बरी कोंकणी उलयतालो आनी म्हणपाक लागलो आपूण गोंयचो.
आपल्या कडेन बर्थ सर्टिफिकेट आसा सो आपूण गोंयचो म्हाका हें विचारूंक सोदता हांव की लास्ट टायम आरजीन कितलींशीं वोटींग कार्डां कॅन्सल्स केल्ली सो समज वोटींग कार्ड्स ड्युअल वोटींग कार्ड्स करपाक शकता जाल्यार डुप्लिकेट बर्थ सर्टिफिकेट कित्याक करपाक जायना सो इतलो हो गव्हर्मेंट सामको इतलो गव्हर्मेंट सामको फ्रॉड जाला की आमकां गोंयकारांक सामको लुटपाक उठला थँक्स टू आरजी कितें आयलें नाल्यार आज म्हटल्यार आमचें गोंय सामकें काबार जाल्लें हांव आमच्या टॅक्सी बाबांक फूल सपोर्ट करता आनी आय ऑल्सो सपोर्ट टू रेवल्युशनरी गोवन्स सपोर्ट आसा थँक्यू थँक्यू व्हेरी मच. जी आमची भुरगीं कशी रडटा तें तरी तुज्या काना मदीं वचो न्ही रे बाळ. कितें तरी काळीज आहा तुका गोंयकाराचें जाल्यार मात तरी उठ जागो जा आनी कांय सांगिना सांगपा खातीर आनी उतरां उरोंक ना. हाज्या माणकुले आमच्या भुरग्यान म्हणजे टॅक्सी ड्रायव्हराच्या चेडवान जी व्यथा मांडली सगळ्याच्या काळजाक पाजर फुटलो. अरे तुज्या काळजाक कसो पाजर फुटाना तेका होल जाला पडला पाट त्या काळजांक तुमच्या. मात तरी चिंतात पळयात तुम्ही आमच्या टॅक्सीवाल्यांक फोन मारून सांगतात एक 10 जाणां पळय ते 10 जाणां फोन जावचे ना आतां ते हें प्रखर जातलें हेज्या फुडें धुवांत वयतलें ते हेज्यात पयलीं तुम्ही पालोवपाचो प्रयत्न करा. ते अपना भाडा किंवा ओला उबर हाडूंक सोदतात पळय तुमी ना जाल्यार तुमी सांगतात तुमकां धमक्यो दितात पळय त्या धमक्यांक आतां आमी ही जनशक्ती आमची ह्या फाटल्यान आसा तितून आमी गोंयकार म्हणून आमी फुडें सरल्या तितून ही म्हाका दिसना तुमचे कडेन ही फुडें आनीक व्हरोंक जातली किंवा फुडें आनीक तुमी 40 जाण येतले कशें दिसना आनी आमकां नाकाय कितें तरी चेंज जाय. तेज्या पयलीं तुमी एक नांव दवरून चला बाईची लिगसी आमी सांबाळटा म्हणून सांगतालेत पळय ती बाई घातल्यात चुलीन तुमी कळ्ळें तुका तेजी तंदुरी करून खातात तुमी आनी फक्त नांवा पुरतें सांगता बाईची लिगसी. आयज त्या आपा सारकिल्ल्यान तर उल्लेख केलो आमी ती बाईची लिगसी तुमकां हें लज आई लज BJP लिडरांक लज येडीन आमचे सांगले पळय वॉल्टर लोबोन सांगल्या प्रमाणे जायते हा. तशेंच एक काल आमचेर एक एलिगेशन केलें कोण नांव कितें तो ब्रायन लोबो म्हणून हे लोबो ते सगळेच बोबत मारूंक आसता काय ना रे. राती तेजेर आमी कंप्लेन केल्या पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केल्या तेजी हांगांतल्यानूच हांव अनावन्स करता ब्रायन लोबो जाणटो आहा तो बापायकून आमच्या बापाय समान तरी म्हणून आमी तांकां कांय करूंक ना. पुलिशेन आमी कंप्लेन दिल्या सायबर क्रमांक धाडटा म्हणून सांगल्या. तेन्ना तुका हांगांतल्यान उलो मारता सपोज तर तुका गोंयकाराची सिंपती जाय किंवा माफी जाय जाल्यार तुवें हांगा सांज मेरेन हांगा येवचो आनी आमचे कडेन माफी मागची. देव बरें करूं.